आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां भागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। मुखेल खबरो वक्फ दुरुस्ती विधेयक 2025 संसदेन संमत जाला। मणिपुरान राष्ट्रपती राजवट लागू करपाच्या संविधानीक थारावाक संसदेन मान्यताय दिल्या। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज थायलंडांतल्या बँकॉक शारांत जावपी 6व्या बिमस्टेक शिखर सभेन वांटो घेतले। आयपीएल क्रिकेट सर्तीन काल जाल्ल्या खेळांत कोलकाता नायट रायडर्स पंगडान सनरायझर्स हैदराबाद पंगडाक 80 धांवड्यांनी हारयलो। आतां पुराय खबरो। वक्फ दुरुस्ती विधेयक 2025 संसदेन संमत जाला। 12 वरांच्या चर्चे उपरांत आज राज्यसभेन ताका मान्यताय दिल्या। 128 वांगड्यांनी दुरुस्ती विधेयकाच्या फावरान जाल्यार 95 वांगड्यांनी ताचे आड मतदान केले। हे विधेयक लोकसभेन पयलींच संमत जाला। वक्फ दुरुस्ती विधेयक 2025 चो हेतू वक्फ मालमत्तेचें वेवस्थापन सुलभ करपाचो आसा। तातूंत दायज स्थळांची राखण करपाची आनी सामाजीक कल्याणाक चालना दिवपाची तरतूद आसा। तशेंच मालमत्ता वेवस्थापनांत पारदर्शकता वाडप, वक्फ मंडळां आनी थळाव्या अधिकाऱ्यां मदलो समन्वय सुगम करप आनी भागधारकांच्या हक्कांची राखण करून शासन सुदारपाचो ह्या कायद्याचो हेत आसा। ह्या विधेयकाचेर जाल्ले चर्चेक जाप दितना अल्पसंख्याक वेव्हार मंत्री किरेन रिजिजू हांणी सांगले ह्या कायद्याचो फायदो कोट्यावधी गरीब मुस्लिमांक जातलो। तांणी सांगले कायदो वक्फ मालमत्तेन हस्तक्षेप करिना। चर्चेन भाग घेतना काँग्रेसचे डॉ सय्यद नसीर हुसैन हांणी म्हळें की हें विधेयक दिशाभूल करपी आसा आनी सांप्रदायिक ध्रुवीकरणाच्या उद्देशान हाडलां। मणिपुरान राष्ट्रपती राजवट लागू करपाच्या संविधानीक थारावाक संसदेन मान्यताय दिल्या। राज्यसभेन आज सकाळीच ते मंजूर केले। हो प्रस्ताव अंदू वर्सा 13 फेब्रुवाराक संविधानाच्या कलम 356(1) अंतर्गत मणिपुरान राष्ट्रपती राजवटीच्या लागू करपाच्या घोषणेकडेन संबंधित आसा। लोकसभेन ताका पयलींच मान्यताय दिल्या। ह्या प्रस्तावाचेर जाल्ले चर्चेक जाप दितना केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह हांणी सांगले फाटल्या वर्सा नोव्हेंबर सावन मणिपुरान कसलोच हिंसाचार जावं ना। परिस्थिती हाताळपाक अपेस आयल्यार मणिपुरान राष्ट्रपती राजवट लागू केली असो विरोधकांनी केल्लो आरोप तांणी खंडीत केलो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज थायलंडांतल्या बँकॉक शारांत जावपी 6व्या बिमस्टेक शिखर सभेन वांटो घेतले। परिशदेचो विशय आसा बिमस्टेक समृद्ध, लवचीक आनी समावेशक। बँकॉक विजन डॉक्युमेंट 2030 ह्या शिखर सभे वेळार मान्य जातलो आनी फुडल्या रणनितीचो आराखडो तयार करपा खातीर बिमस्टेक नामनेच्या व्यक्ती गटाच्या अहवालाकूय मान्यताय मेळटली। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी काल थायलंडाच्या 2 दिसांच्या भोंवडेर बँकॉकात पावले। थायलंडाचे प्रधानमंत्री पी शिनवात्रा हांचे बरोबर तांणी द्विपक्षीय उलोवणी केली। भारत आनी थायलंड हांचे मदल्या द्विपक्षीय सहकार्याच्या वेगवेगळ्या मुद्द्यांचोय तांणी नियाळ घेतलो। राजनीतीक, संरक्षण आनी सुरक्षा भागीदारी, धोरणात्मक संबंद, व्यापार आनी गुंतवणूक आनी लोकां मदीं संपर्क वाडोवपाचे उपाय हांचेर चर्चा जाली। भलायकी, विज्ञान आनी तंत्रगिन्यान, नवनिर्माण, डिजिटल तंत्रगिन्यान, शिक्षण, संस्कृताय आनी पर्यटन ह्या मळार सहकार वाडोवपाचेर भर दिलो। हाचे भायर जागतीक प्रस्नाचेर चर्चा जाली आनी बिमस्टेक, आसियान आनी मेकॉंग गंगा सहकार्या सयत प्रादेशीक आनी बहुपक्षीय मंचाचेर संवाद वाडोवपाच्या उपायांचेरूय चर्चा जाली। बिमस्टेक शिखर सभे उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आपल्या भेटीच्या दुसऱ्या पावण्यान आज श्रीलंकेक भेट दितले। श्रीलंकेच्या 3 दिसांच्या भोंवडेन ते राष्ट्राध्यक्ष अनुराग कुमार दिसानायके हांचे बरोबर द्विपक्षीय उलोवणी करतले। दोन्ही देशांमदीं खोल इतिहासीक आनी सांस्कृतीक संबंद आसात ते कालांतरान आनीकूय घटमूट जाल्यात। भारताच्या नेबरहूड फर्स्ट धोरणांत श्रीलंकेक म्हत्वाची सुवात आसा। देशांतल्या गुंतवणूकदारांक देशांतल्या स्टार्टअप वेवस्थेचो भाग जावपाचो उलो वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी मारला। गोयल हांणी काल नवी दिल्लींत भारत मंडपमांत स्टार्टअप महाकुंभाच्या दुसऱ्या आवृत्तीचें उक्तावण केलें। चालू वित्तीय वर्साच्या निमाणे मेरेन भारत संवसारांतली 4थी व्हडली अर्थवेवस्था जातली अशी आशा गोयल हांणी उक्तायली। 3000 परस चड स्टार्टअप्स, सुमार 1000 इन्क्युबेटर्स आनी एक्सिलरेटर्स आनी उद्देगाचे प्रतिनिधी स्टार्टअप महाकुंभान वांटो घेतात, जाका लागून हे नवनिर्माण दाखोवपाचें संवसारांतलें सगळ्यांत व्हडलें प्लॅटफॉर्म जालां। या 3 दिसांच्या कार्यक्रमा वेळार सगळ्या स्टार्टअप्सांक सरकारी ई-मार्केट प्लेसचेर विक्री सुरू करपाक तयार करपा हेतान वाणिज्य आनी उद्देग मंत्रालया कडल्यान मदत दितात। ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वेल्यान आयकतात। भारत सरकारच्या माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयान संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आणि मनरिजवण शिखर परिषद म्हळ्यार वेव्ज 2025 आयोजित केल्या। एनिमेशन, गेमिंग, स्पोर्ट्स, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग अशा साबार आव्हानांनी तुमच्या प्रतिभेचे प्रदर्शन करपाची संद साधपाक क्रिएट इन इंडिया चॅलेंज वरवीं ह्या उपक्रमात वांटेकार जावं येता। अधिक माहिती खातीर www.wavesindia.org ह्या संकेतथळाक मुजरत भेट दियात।
डॉक्टर पूनम गुप्ता हांची रिझर्व्ह बँक ऑफ इंडियाचे डेप्युटी गव्हर्नर म्हूण नियुक्ती केल्या. त्यो नवी दिल्लींतल्या नॅशनल कावन्सिल ऑफ एप्लायड इकॉनॉमिक रिसर्चाच्यो डायरेक्टर जनरल म्हणून काम करताली. तांणी ह्या म्हयन्याच्या 1 तारखेक 3 वर्सांच्या कालावधी खातीर आरबीआयचे डेप्युटी गव्हर्नर म्हूण पदभार स्विकारलो. जानेर 2025 मायकल पात्रा हांणी डेप्युटी गव्हर्नर पदाचो राजिनामो दिल्ल्यान हें पद रितें आशिल्लें. लोकसभेन कोस्टल शिपिंग विधेयक 2024 संमत केला. भारताच्या दर्या शिमे भितर वेपार करपी जहाजांचेर नियंत्रण दवरपाचो ह्या विधेयकाचो हेत आसा. विधेयकान दर्या देगेवेलें उदक म्हळ्यार भारताचे प्रादेशीक आनी लागसारच्या सागरी क्षेत्रांतलें उदक. ह्या विधेयकाचो उद्देश किनारी नौवहन नियमनाकडेन संबंदीत कायद्याचें एकत्रीकरण आनी सुदारणा करप, किनारी वेपाराक चालना दिवप आनी देशांतर्गत सहभागाक प्रोत्साहन दिवप आसा. उत्तराखंडांतल्या उत्तरकाशी जिल्ह्यात आशिल्ल्या यमुनोत्री धामाची दारां अक्षय तृतीया दिसा म्हळ्यार 30 एप्रिलाक भक्तां खातीर उक्तीं करतले. काल यमुना जयंती निमतान खरसाळींत आशिल्ल्या देवळाच्या पुजाऱ्यांनी धामाची दारां उक्तीं करपाची तारीख जाहीर केली. तशेंच 30 एप्रिलाक गंगोत्रीची दारां भक्तां खातीर उक्तीं जातलीं जाल्यार 2 मायाक केदारनाथ धामाची दारां आनी 4 मायाक बद्रीनाथ धामाची दारां उक्तीं जातलीं. केंद्रीय जलशक्ती मंत्री CR पाटील हांणी काल नवी दिल्लींत श्रम शक्ती भवनांत उदका संसाधन गणनेचो ॲप्लिकेशन आनी पोर्टल जाहीर केलें. उदका संसाधन गणनेचें ॲप्लिकेशन आनी पोर्टल जायत्या गणना येवजण्यांक आदार दिता. ह्या येवजण्यांनी 7वी लघु सिंचन गणना, जलसाठ्यांची दुसरी गणना, झऱ्यांची पयली गणना आनी मोठ्या आनी मध्यम सिंचन प्रकल्पांची पयली गणना हांचो आस्पाव जाता. जलशक्ती मंत्रालयान सांगलें की जलसंपदा गणनेचें मुखेल उद्दिश्ट सिंचन क्षेत्रांत प्रभावी नियोजन आनी धोरण निर्मिती खातीर एक व्यापक आनी विश्वासार्ह डेटाबेस तयार करप आसा. तातूंत उदक वापर कार्यक्षमता, पाणी बजेट इत्यादींचो आस्पाव आसा. डेटा एकठांय करपाक आनी प्रमाणीत करपाक डिजिटल ॲप्लिकेशन केल्ल्यान म्हायतीची अचूकता खूब वाडटा आनी तेच बरोबर गणना करपाक लागपी वेळ उणो जाता. अस्तंत बंगालांतल्या 25,000 परस चड शिक्षक आनी हेर कर्मचाऱ्यांची नेमणूक रद्द जाल्ल्यान तृणमूल काँग्रेस सरकाराचेर विरोधी पक्षांनी टिका केल्या. भाजपान मुखेलमंत्री ममता बॅनर्जी हांणी राजिनामो दिवचो अशी मागणी केल्या. ह्या घडणुकेक मुखेलमंत्री जापसालदार आसा अशें विरोधी पक्ष फुडारी सुवेंदू अधिकारी हांणी सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत म्हळां. काँग्रेस आनी दाव्या पक्षांनी ह्या घोटाळ्या खातीर राज्य सरकारचेर टिका केल्या. मजगतीं सर्वोच्च न्यायालयाच्या आदेशा प्रमाण 3 म्हयन्यां भितर नवी भरती जातली अशें मुखेलमंत्री ममता बॅनर्जी हांणी सांगलें. काल सर्वोच्च न्यायालयान स्कूल सेवा आयोग परीक्षा 2016 खाला 25,752 शिक्षक आनी हेर कर्मचाऱ्यांची नेमणूक अवैध थारायल्या. सर्वोच्च न्यायालयान कोलकाता उच्च न्यायालयान ह्या आदी दिल्लो आदेश कायम दवरला. भारतीय हवामान खात्यान आज तामिळनाडू, पुडुचेरी, करायकल, केरळा, माहे आनी दर्यादेगेवयल्यान दक्षिण अंतर्गत कर्नाटकांत कांय सुवातींनी उटंगराचो पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. हवामान खात्यान अस्तंत राजस्थान, गुजरातांतल्या कांय वाठारांनी कालोराच्या ल्हारांचो अदमास उक्तायला. गुजरात, कोकण, गोंयांत आज कालोर जावपाची आनी दमट हवामानाची खूब शक्यताय आसा. IPL क्रिकेट सर्तीन काल कोलकातांत ईडन गार्डन मैदानात जाल्ल्या खेळान कोलकाता नायट रायडर्स पंगडान सनरायझर्स हैदराबाद पंगडाक 80 धांवड्यांनी हारयले. आज लखनौ सुपर जायंट्स आनी मुंबय इंडियन्स पंगडा मदीं खेळ जातलो. हो खेळ सांजवेळा 7:30 सुरू जातलो. कुशळताय विकसीत करून देशाचे उदरगती खातीर वावुरचें अशें आवाहन युवा वेव्हार आनी खेळां मंत्री मनसुख मांडविया हांणी केलां. नवी दिल्लींत विकसीत भारत युवा संसद 2025च्या समारोप सुवाळ्यांत उलोवप करतना मांडविया हांणी सांगलें, तरणाटे देशाचे फुडार आनी देशाचे उदरगतीन तांची भुमिका म्हत्वाची आसा. अंदूची युवा संसद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या विकसीत राष्ट्र उबारपाच्या दृश्टिकोना प्रमाण आसा अशें युवा वेव्हार आनी खेळां राज्यमंत्री रक्षा खडसे हांणी म्हळें. निमाणे परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. वक्फ दुरुस्ती विधेयक 2025 संसदेन संमत जाला. मणिपुरांत राष्ट्रपती राजवट लागू करपाच्या संवैधानीक थारावाक संसदेन मान्यताय दिला. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज थायलंडांतल्या बँकॉक शारांत जावपी 6व्या बिमस्टॅक शिखर सभेत वांटो घेतले. IPL क्रिकेट सर्तीन काल जाल्ल्या खेळान कोलकाता नायट रायडर्स पंगडान सनरायझर्स हैदराबाद पंगडाक 80 धांवड्यांनी हारयलो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो राष्ट्रीय खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांजवेळा 6:30.